मिसाचे बेटेक सुरवात दिताना गायन करूया सर्वेस्पराच्या मानाक A28. सर्वेस्पराच्या मानाक नवें गीत रचून गायात आमचे खातीर चोरया ताणें करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मानाक संतोषान गीत गायता सर्वेस्पराच्या मानाक संतोषान गीत गायता. प्रितीच्या बामबडानो ह्या मिसाचें इतेसांव जावन आसा. सगळे आमचे पाड्डेच्या कुटुंबा खातीर जेन्ना ह्या आयताराचें बलिदान आमी भेटयता विगार कसो हांवें सगळ्या आमच्या पाड्डेच्या फॅमिली खातीर मागूंक म्हजो कायदो तो सगळ्या तुमच्या खातीर आमी मागता. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुमकां राखूंक सांबाळूंक वायटां विघ्नांतलीं पिडेंतलीं तुमकां देवान राखूंक म्हूण आमची मागणी. तशेंच वाडदीस पाळटा तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद पडूं. मेजिया डायस, आदोनिया डीन फेर्नांदीस आनी क्लिफा फेर्नांदीस आनी कोणी तर आपणाचो वाडदीस पाळटा जाल्यार तुमचे खातीर आमी मागता सायबणीचे मजतीन तुमचेर दोनया देवाचो आशिर्वाद पडूं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मोगाळ भावा भयण्यांनो, आयज साद्या काळाचो 27वो आयतार. आमच्या 2 प्रांतांत आयज आमी समाजीक प्रशितायेचो आयतार पाळटा. ही आमची संभ्रमणी अर्थाबरीत करूंक आमी विशय घेतला तो हो. देवान आमकां जबाबदारीचे कुलवाडी जावंक आपयल्यात. होय, हेच परी देवान मनशाक हो संवसार कुमळ्यांक दिला. आमी संवसाराचे दोनी न्हय पूण देवाचे कारभारी. ह्या वर्साच्या गवळीक विशयाच्या उतरांनी जेजू आमकां सांगता, तुमी म्हजे गोवाय. समाजीक प्रेश्ताये वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जाता. देवाच्या मांडावळीन ह्या संवसाराचो सांबाळ करून ह्या मिसान देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या मनाचेर उजवाड आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांतल्यान समाजीक कार्यां करूंक बळ घेवया. आनी मिसाची भेट दोनूय देवाक मानता दुसली जावंक आमी पातकीम नोडकून घेवन आमच्या पातकांची बोगसणे मागुया. दुखी काळजान म्हणोया, हांव पातकी सोडपो दिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून थोडान विचारून वायट आदन बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे बसत बागी सदांचाक वर मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोरपदी दाद्यो आमची काकूत कोर आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somiaka glutkor, somiaka glutkor, somiaka glutkor. Krista glutkor, Krista glutkor, Krista glutkor. Somiaka glutkor, somiaka glutkor, somiaka glutkor. दोनया देवाची तुस्त करुया, ताका वाखाणुया, दिनवासुया सगळीं बाराबोर म्हणून. मोहिमा देवाक सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्पर देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे, जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोरपदीदार आनी सासणाचे देवा, तो गणीत मोवाडायेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणीन आशिल्ली परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सोर आमची पातकां बगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोना तें तूं उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाकामळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाकामळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुणेबा काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवेली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोळुंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवटी दाखो. तर आतां जेरुजाल्यांत रावतल्यांनो आनी जुदाच्या मनशांनो, म्हजें आनी म्हज्या दाकामळ्या मदें नीत करात म्हूण मागता. म्हज्या दाकामळ्याक आनीक कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांवें करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवटी दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो? बरें, आतां म्हज्या दाकामळ्याक हांव कितें करूंक वेतां तें सांगतां. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावून नाच करतलीं. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सोगलीं तो पांयां तळा माडयतलीं.
तो बेडी नासतना आनी खोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलो आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी काटे कुटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. होय, इस्रायलाचे घोराणे होच तो दोलबाराच्या राजाचो सर्वेस्पराचो दाकामळो आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचे उपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतलो, मेळ्ळें विकरायलोलें रगत. प्रमाणीकपणाक रावतालो, मेळ्ळ्यो फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाखवेल तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फांटे दर्या पर्यंत पावले. नदी पर्यंत विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेतात तितलीं हात घालून दाकां काडटात. रानदुकर पळे कसो दुस्पोट करता. शेतांतली सावां तिचो पालो नाच करतात. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. दोलबाराच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागतां, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार थावन नदर मार. हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. आनी कदीच तुजे सोरशिल्लीं आमी खोट सोरून वेचिनाव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्यो. दोलबाराच्या सर्वेस्परा, आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. बागियोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसले हुस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आतापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मोना क्रिस्ता जेजू सोवे राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ,
अपुरबायेचें किर्तिवंत गुणेस्त श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत घोळयात, कित्याक तुमी म्हजें कडलें शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात, आनी शांतीचो देव तुमचें सवें आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, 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 zoi zoi. Sorvespora, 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 zoi zoi. हांवें तुमकां विचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Sorvespora, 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 zoi zoi. Sorvespora, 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 zoi zoi. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून प्रम यात्निकांक आनी पुर्जेच्या वडिलांक एक वफार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकांचो मडो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत घाण्याक एक कोडमी कांतयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मडो ताणें कुळवाड्यांक कुंबड्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकाचो वेळ लागीं पावतोच आपलें कुंबडें घेवंक ताणें त्या कुळवाड्याशीन आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुळवाड्यांनी तांच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावटी ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटीहून ओदीक आनी ताणीन तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक पियेतले अशें म्हूण शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचे शीन धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुळवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणीन ताका धरून मोड्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोड्याचो दोनूय येतोच त्या कुळवाड्यांक कितें करतलो? ताणी जाप दिली. त्या नोश्ट्यांचो तो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुळवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दिता तसल्यांक आपलो मोळो कोंबड्याक दितलो. जेसून तांकां म्हणलें, जो फातोर बांदपानी सोडून दिलो तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां. तें तुमी पळोवंक आमी थोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकाचेर वाचूंक ना. म्हणटकूच देवाचें राज देव तुमचे कडलें काडून घेतलो आनी परती फळां करता तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, सुरवातेक आमी आयच्या दिसाचो विशय आयकला. देवान आमकां जबाबदारेचे कुळवाडी जावंक आपयल्या. आनी आयची वाचपां आमकां संदेश दिता.
पयलें वाचप ही चाल दाखयता कशी आसली पळय ती. कुडवाडेपण चलयता आसतना दोनी कितें करता तो, आनी देव कसो मानून घेता हे परचेक, ताची परजां कशी आनी कशे तरेन शिकोवन दिता हें पयलें वाचप आमकां सांगता. आनी तातूंतल्यान हो विशय आमी तर काडला जाल्यार आमी खरेच भाशेन लक्ष घालूंक जाय आयच्या शुभ वर्तमानाचेर. हें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार हाडून हें शुभ वर्तमान जेन्ना शुभ वर्तमानान जेसू सांगता ह्या भाटकाराची आनी त्या कुळाची वापार कितें करता जायत. हो भाटकार आपणाचो जागो आसा, आपणाचें भाट आसा, दाका मळो आसा बरो, तो कुंबळ्याक दिता, कुडवाड्या कडेन कुंबळ्याक दिता. आनी कुंबळ्याक दिता पळय तेदना तांचे मदें असो समज आसलो, आमच्या गोंयानूय तशीं जायत्या जाणांचीं शेतां दुसरे रोयताले आनी मागीर तेचें कुंबळें दिवप, तितलो वांटो दिवप आसलो. तें मागीर सरकारान कायदो हाडून तें रोयतल्याकूच शेत दिवचें म्हणटा ती दुसरी गजाल, तें सोडून घाले आमी. म्हणल्यार आमकां समजणी मेळूंक ताची आजून पासून जायत्या जाणांचीं शेतां आसा तीं दुसरीं रोयता, कोडेक थोडीं कुंबळें दिता जायत, थोडीं दिना जायत. पण आयच्या शुभ वर्तमानान पळय जेजू सांगता तातूंत कितें आसा म्हत्वाचें, तें कुंबळें दिवंक जाय आसलें. आनी कुंबळ्याक लायता तेन्ना देव तो भाटकार कितें करता, तांकां आपयता आनी तांचे लागीं आपूण तो कुंबळ्याक दिता आनी तो आपूण पयस वेता. आतां हें पळय आमकां जेसू सांगता, थंयचो देवाचो रुपकार आमी पळयता. देव कितें करता, देव मनशाचेर विस्वास दवरता. देवान रचलां सगळें, आख्खो संवसार, आख्खी पृथ्वी सगळी रचना आसा, आमकां दिसता ना दिसता पळय ती सगळी देवाची, देवान रचल्या. आनी जेन्ना देवान पृथ्वी रचली आनी ते पृथ्वेन मनशाक रचला आनी मनशाच्या उदारपणा खातीर जे सगल्यो वस्तू ताणें वनस्पती केली, जानवरां रचलीं, हे दोंगर शेतां भाटां हें सगळें आसा तें सगळें देवान केलें मनशाच्या बऱ्यापणा पासत, मनशाक मनान धरून. आनी देव कितें करता, मनशाचेर विस्वास दवरता की आपणें हें सगळें रचलां तें मनीस पळयतलो आनी ताची उदरगत करतलो, तें सांबाळटलो. हें देवाचें मन आसलें. म्हणटकूच देव आपूण रचता, मनशाची स्वाधीन करता, पातयेता मनशाक देव. जेन्ना दोनी देव आनी तो मनशाक तो कुडवाडी कसो घेता, तरी आसतना तो देवाचेर तो मनशाचेर पातयेता आनी तांकां जबाबदारी दिता, मनशाक जबाबदारी दिता. आनी हे जबाबदारेन ताणें वेळार वेळार आपल्याक फळ मेळोंक हें मन जावन आसलें. आनी हो समज जावन आसलो तें नातें दोगां मदें, भाटकाराचें आनी कुडवाड्याचें नातें, वेळार ताणें फळ दिवंक जाय ताका. पूण हो जेन्ना आपणाच्या कामदारांक धाडटा, ते कामदारांक दोत्तात कुडवाडी आनी तांकां मार घालता. मार घालतना कांय दिनासतना तांकां पोत्तून धाडटा. तरी देव सोंसणी काय घेता, एक फावट जालें, दुसरे फावटी परतून धाडटा आनीक सुबेज धाडटा आपणाच्या कामदारांक तांचे सोरशीन वचोन पीक फळ घेवन येवची पासत. आनी तांकांय तशेंच ते दोत्ता, तांकां मारता, कोणाक जिवेशी मारता आनी तांचो भस्म करता एके भाशेन. तरी आसतना आमकां दिसूंक येता
त्या भाडकाराचें उदारपण बरेपण तरी आसतना तो तांकां खास लायना शेकी आपणाच्या पुताक धाडटा. म्हणटकीर हे वोपारीन प्रितीच्या भाव-भयणांनो, आमकां देवाचो रूपकार देवाचें जिवीत आमकां एके भाशेन अनुभवूंक मेवता. जसो देव कितें करता, मनशाचेर विस्वास दवरता. देव कितें करता, मनशाक लागीं सोंसणीकाय घेता. देव रोखडोच खास लायना, देव रोखडोच पानिशमेंट दिना, सोंसणीकाय घेता. पूण शेकी देव आमकां दिसूंक येता जेन्ना ताच्या पुताक धाडल्या उपरांत आनी तो भाडकार पुताक धाडल्या उपरांत ताका जिवेशी मागतात तेन्ना तो कितें करतलो, येवन तांचो भस्म करतलो, नीत करता. म्हणटूच देवा कडेन हे सगळे गूण आसा. विस्वास दवरता मनशाचेर आनी जोरी तर पाशयेंस काडटा, सोंसणीकाय काडटा आनी शेकी नीत करता. हें देवाचें आसणें, हे देवाचे गूण आमकां हातूंतल्यान दिसूंक येता. म्हणटकीर एक दीस असो आमचेर दीस येतलो, आमची जबाबदारी आमकां पळय दिलेली ताचो हिशोब आमी परतो दिवंक. आमी कितें करता तर, आमी हो हिशोब कशें दितले, कितें करतले आमी. देवान सुरवातेकूच म्हणलां तशें देवान ही रोसनां सगळीं रोसली मनशाचे स्वाधीन केली आमी ताचें उदारपसण करूंक आमचे पासत आनी ती सांबाळूंक, ती बोश्टावंक न्हय. जायते जाण आतां अशें म्हणटा, टर्म्स मारता, द फॉरेस्ट इज बीन रेप्ड बाय द पीपल. सारकें बोश्टावन उडयल्या आमचे दोंगर आनी आमची रानां आसलीं पळय तीं. तर आतां कितें करपाचें, कितें घडलां, कितें चल्लां, आमी सरभोंवती नदर मारची गरज आसा. मनशाक तर देवाचे रोसणेचेर जबाबदारी दिल्ली आनी कुळवाडीपण चलोवंक दिल्लें. तरी आसतना मनीस कितें करता, रोसणेची दुर्दशा करता. जायत्या भासांनी ह्या दिसांनी चड व्हड जालेली आमी पळयता. कितें आसा, डबल ट्रॅक येवपाचें आसा. डबल ट्रॅक रेल्वे वचूंक. कित्याक रेल्वे तुमी वशात ते रेल्वेन, नाल्यार तुमच्यान वचोंक जायना. कोल आसतलो, कोल तेतून, नाल्यार तूं सायकल घेवन वशी थी आपूण रेल्वेन वयता म्हूण थी कोल हाडूंक डबल ट्रॅकिंग करपाचें आसा. आमची रानां, आमचो वाठार, आमचो गांव, तें डबल ट्रॅकिंग. आनी तुमकां सांगलां तशें तुमी वचपाचें न्हय, कोल वयतलो तो. तांकां फकत कॉरिडॉर जावो, तांकां फकत आमचो जागो जावो तेंची त्यो रेल्वे चलोवंक आनी तांचो तो कोल व्हरूंक. एक दोग तीग जाण मनीस आसा हो धंदो करपाचे. म्हणटकीर दोगां तिगांक लागून हजारांनी आमचो लोक पळय आसा गोंयान आनी आमी पळय हें जियेता ह्या वातावरणांत, ताचेर आड येता तें करूंक सरकार आमचो तयार आसा. तें करूंक तयार आसा. दुखीची गजाल ही म्हणटच आमकां देवान ही जबाबदारी दिल्या ती आमी पळोवंक, ती आमी कशी बोश्टायता ती पळय आनी लाभ कोण घेता तेचो. रस्ते कितले म्हूण हायवे आमच्या गोंयांतल्यान, आमचें गोंय आसा येदेशें आनी येदेशा गोंयान कितल्योच आतां हायवे म्हणून वेता, तातूंत आनी बायवेज म्हणून आसा. एक रस्तो चांदोरच्यान येतलो आतां, दुसरो रस्तो आतां केपेच्यान येतलो, हे सायडीन सगळें वाडोवंक आसा. कोणाक वसोंक तें तुमी आनी आमी मागलां आमकां व्हडले रस्ते जाय म्हूण. आमचे लागीं कितें व्हडले व्हडले ते ट्राक आसा, ते 10 रोदां 20 रोदां आसता पळय तसले आमचे ट्राक वचपाचे आसा. कोणा खातीर हें सगळें पेडदार करून आमचो गांव, आमचो वाठार आनी तें कोत्ताना बेश्टेन जाता. दोंगर फोडूंक जाय, झाडां मारूंक जाय, कितलीं झाडां कापून काबार केलीं. आतां आमी केपेच्यान वचूं जाल्यार रस्त्याचे तिचो झाडां पळय आसलीं, सावडी आसली ती सगळी गेली. आतां ते सायडीन आतां लागले.
आतांच आयकूंक येयलां तशें जें चांदोरच्यान तशें जावचें आसा, तेच भाशेन करचें आसा. हें कोणा पासत कोत्ता तर आमचे फुडारी आसा पळय ते निसर्गाची सुरापाय सांबाळून आमच्या लोकां खातीर ते वावुरता, वो ते एक दोगां तिगां मनशांक लागून वावुरता. आमी हो प्रश्न करूंक जाय आमच्या फुडाऱ्यांक, आमी तो करूंक जाय. देवान आमकां पळय दिलां, ही रोशनां पळय दिल्या ती आमी सांबाळूंक, ताची दुर्दशा करूंक न्हय, एक दोगांक लागून, तांच्या धंद्याक लागून आमच्या पोटाचेर, आमच्या जिवाचेर आड येवच्याक न्हय. प्रितच्या बाबड्यानो, हे पासत आमी ओळखून घेवचें आसा की आमी जावन आसा सांबाळणारां हे पृथ्वेची. आमी तेची उदरगत कोत्ता आसतना देवान आमकां हुकूम घाला, वाडात आनी चोडात, उदरगत करात म्हूण. देवान तें आमकां रोवंक दिलां, देवान तें आमकां वोपूंक दिलां, देवान आमकां ताचीं फळां काडूंक, ते तरेचीं फळां जातात, ते तरेचें पीक जाता, ते भाशेन देवान सगलें आमकां दिलेलें आसा. पूण हाचें आमी कितें करूंक सोदता, आमी ताची ती जबाबदारी बरे तरेन चलोवचे सुवातेर आमी आपसवार्थी जाल्या. आनी आपसवार्थीपणान प्रितीच्या बाबड्यानो आमी करता तें अशें देवाचे रोशनेचेर आड. म्हणजे एक दीस आमी कोंत दिवचें पडटलें, हिशोब दिवचो पडटलो. आमी आयकलां शुभ वर्तमानान कितें सांगता पळय तें आमकां, तो भाटकार कितें करतलो, तो येतलो आनी तांचो भस्म करतलो. तांच्या हातान पळय ताणें दिलेलें तें उदरगत करूंक तें काण घेतलो आनी आपल्याक त्या वेळार पुर्ती फळां दिता तसल्या मनशां कडेन तो दितलो. प्रितच्या बाबड्यानो, हे तरेन देव आमकां आमच्या सासणीक जिविताची आमकां आमची सवें ही गजाल करता की आमी तयार आसूंक, आमी आयतें आसूं. देव मनशाक रचून बेश्टोच सोडिना, देव मनशाक प्रिविलेजीस दिता, ताका राखूंक सांबाळूंक देव वावुरता. म्हण जेन्ना आमी ओपारीन तें आयकलां, तो भाटकार आसा तो मळो काडटा आनी कोंबड्याक दिता, तो बेश्टोच दिना, आडो घालता पयलो ताका तें सांबाळूंक, आडो घालता, तो सगली चोतराय घेता, गोपूर बांदता, गोपूर बांदूंक तें कितें राखण करूंक, कोण येना जावंक खायना जावंक तें गोपूर बांदता. आनी तो गोपूर बांदता तेतून त्या गोपुरान तांकां रात पाय करूंक पासून तांकां न्हिदूंक जागो आसता. म्हणटकूच देव मनशाक आमकां हे तरेन आमचें चिंतून आमकां आमचो सांबाळ जावंक जें सगलें कितें दिवंक जाय तें देव आमचे खातीर दिता. देव सत्या दिता आमकां, ही गिव्स फ्रीडम. आतां मळो दिलो तुका, सगळी तयारी केली आनी तुका सांगलें तो रोय आनी ताची उदरगत कर म्हूण, त्याच बरोबर देव सत्या दिता. म्हणटो ही सत्या आमी कशे तरेन आमी ती वापुरतांव जायत, कशे तरेन आमी ती जबाबदारी पाळटां जायत. देव सदांच आमचे फाटल्यान भोंवना, अरे तूं हें कोता रे, तूं तशें कोता रे, अरे तुवें कितें केलें रे. देव हे भाशेन आमचे फाटीक भोंवना, देव सत्या दिता, रिस्पॉन्सिबल फ्रीडम. देव सत्या दिता, जबाबदारी ताचे बराबर लावन, रिस्पॉन्सिबल फ्रीडम. म्हणटा आमकां सगल्यांक ही जबाबदारी आसा, आमी हें राखूंक आनी सांबाळूंक जें दायज आमकां देवान दिलां. तर आमी अशें कुडवाडी पळय जाता ते आमी जाता तर आमी कुडवाडी तर जाल्यार आमी सांबाळटा पळय तसले, उदरगत करता पळय तसले आमी जावचें आसा. म्हणटकूच ही जबाबदारी देवान आमकां दिल्या ती आमी पाडूंक. तर प्रितच्या बाबड्यानो, आमकां हें आपुणूय पळय आसा तेन्ना आमी समाजान जियेता तेन्ना समाजाची जबाबदारी आसा आमकां, रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स द सोसायटी. हांव आनी म्हजें घर इतलेंच न्हय,
आमकां सोशल कन्सर्न म्हणटा तो आसूंक जाय, आमकां जबाबदारी आसूंक जाय समाजाची, कितें घडटा कितें जाता बरें तें जावंक। आनी जरी तर हांव तर समाजाची जबाबदारी घेवन बरें तर करिना जाल्यार आय एम नॉट पार्ट ऑफ द सोल्युशन, आय एम पार्ट ऑफ द प्रॉब्लेम। हांव तर देखीक हांव वेता आसतना रस्त्यार असो कचरो उडयत वेता जाल्यार आय एम नॉट पार्ट ऑफ द सोल्युशन, आय एम पार्ट ऑफ द प्रॉब्लेम। मागया जेजू कडेन, देव आमचे सगळे सोंसणीक आयकता, देव आमकां रावता, आमचेर पातयेता की आमी बरें करतले म्हूण, आमी राखतले सांबाळटले म्हूण तेणेन आमकां कितें दिलां पळय तें फुडले पिणकेक आमी सांबाळून दवरतले म्हूण। ह्या खातीर आमचें मन आमचें काळीज जावनी, आमी गृहस्थी लोक असो ले पीपल आमी फुडें सरूंक येतोरेन जें वायट पळय घडटा ताचेर आमी ताचेर निशेध मारूंक, भिवची न्हय, फाटीं सरचें न्हय। एक दोगा तिगा मनशांक लागून आमी सगळें आख्खें आमचें गोंयां पिड्यार करपाचें, काबार करपाचें, आनी आमी विंचून काडलेले फुडारी आतां ते कितें करता, दे आर सिंगींग नाव डिफरंट ट्यून, तांकां एक कांतार शिकयल्लें आमी ते विसरले आतां आनी दुसरेंच कांतार करता। आमी शिकयल्लें पळय तें न्हू, आमी विंचून काडलेलें तेन्ना आमी शिकयलें आमकां अशें जाय म्हूण, पूण ते आतां तें विसरले आनी दुसरें कांतार करता। आतां ही जबाबदारी तांकां आसली ते पाडिना। मागया देवा कडेन, मागया सायबीण मांयक फुडें घालून आमकां दिल्लें हें देवान दायज आमी तें बरे भाशेन सांबाळूंक आनी ताचें उदार पसून करूंक फुडले पिणकेक तें आमी दवरूंक। सगळीं उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची स्वता पुरगोटून म्हणुया। सत मानता देवाक, सोरपयतार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबेन सांबाळलो, आंकवार मरितांय सोलमलो, पोंच पिता काल ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सां जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोरपयतार बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जन्मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो येतकार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत, आमेन। आमच्यो गरजो, आमची मागणी ह्या वेळार स्वर्गीच्या बापा मुखार आमी उबारुया। फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारबारी म्हूण जाणो जावन पोरजेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया। दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर। आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करूंक फुडें सरूंक, शांती आनी निती खातीर वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया। दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर। गरीबांक आनी गोजेक सांपडलेल्यांक आमी क्रिस्ती भावार्थांनी सदांच आदार दिवंक आनी ताचेर जाता तें अनिती आड वावरूंक तांच्या हक्का पासून झुजूंक आमकां उजवाड आनी बळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया। दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर। देवाचें राज आमचे मदें हाजीर करूंक आमी समाजान जियेतोल्या सांगाता हातान हात घालून वावरूंक नवो समाज बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया। दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर। बो मोगाड बापा, ही थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या, ती आमकां फावो ती परीन फावो ती तेन्ना मेळूंक म्हूण तुजे लागीं खोतखोतोणी मागता। क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं, आमेन। भेटून एक गायन करूया बागेंतल्या फुलां मदें C6।
Jezucia calza sove Betoi tau calis moje Jezucia calza sove Betoi tau calis moje म्हज्या बांबड्यान तुमच्यान म्हज्या हातांतलें बलिदान सर्वेस्पर देवाक मानतात असलें सांगून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सर्वेस्परा तुवें स्थापन आमकां भेटूंक फरमायलाय त्या बलिदानान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे तुजे सेवेक ही सोडवणीची पवित्र रीत समोर उबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं तुमची सवे आसूं आमची काळसां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया होयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपयदार आनी सासणाचे देवा सोरकाडेन सोरता आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पातका वरवीं तुजीं भुरगीं इश्टागोत सोडून पयस गेल्लीं तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतलीं जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सोपुर्णायेन एक तशें तिवूय सोपुर्णायेन एक जावच्याक तुजे पवित्र सभेन तूं तांकां एकठांयताय तुज्या जिन्सोवार कोत्तुत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पर्जा जावंक आपयताय तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय देखून देवदूतांच्या सल दरबारांत सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता Sorgali संसार बोला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावीन येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच खुशेन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणेन उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी करोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो घोट por घोटुख्या Sumia Jesu ami ondo katao Ani ekasit le pietao
तितलेच पावटी तू वैभवाने सोड आम्ही तुझे मोरण परगोटा बापा जेसूच्या मरणासून पुनर्जीवनपणासून भक्तीपूर्ण उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका तीन वाचता आनी जेसूची कुडान रगत शोतले आंबा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या संवसाराक शिंपडलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरे आमच्या कोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धर मेल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता आकवार मारी देवाची माये सांगाती बागयो धरून दोता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान हें सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन चिसून शिकयल्लें आमी मागणें म्हणटा आसतना खेरीत भाशेन आमी जबाबदारेचे कुडबाडी जावया आनी देवाची रोसना देवान रोसलेली रोसना फुडले पिणकेक सांबाळूंक आमी वावरूंक आमकां देवाचो आदार मागया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दीस पटोय रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थाळीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोस्का आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या आड्यांक आमी परमेशानोत रेखता तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सुर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुवेच्या भावार्थाचे दिश्ट कालांचे खोशे प्रमाणे तुजो आमकां शांती दे आनी एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन ह्या सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे एकामेकाक शांतीची खुणां दिवया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटा ती शेळेच्या जणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थया स्वर पदवीदार देवा आमच्या मोकाळ बापा
आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमचीं काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकीं आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फूड जावं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून याद जेजूचे नांवीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करुया, सांगातान चलुया. F18. Ekot donia dewa sogli ambozuya. Ekot nis dewa ci sevam koruya. Hatta kadivun Sangatan Soluya.